ट्रकान ते कोल व्हरता ते कोला लागून लोकांक भरपूर त्रास जाता आनी पोल्युशन जाता. असो हे कोल उडयला आहा पळय, सगळे कडेन उडयल्लो आहा. गव्हर्मेंटान तेंचे भितर एक्शन घेवन हे जे कोलाचे आहा तो प्रॉब्लम सॉर्ट आवट करचो. भोंवंक मेळना लोकांक. सकाळीं भायर सरतलो म्हणून घरा कडेन सगळें आंगाचें सगळें सूज जाता सगळें. अशें कोळसो पळय कितलो आयज तो कोळसो पळय भरला पळय, ते म्हणटाले आमी साफ करता, रस्तो साफ करता, टँकर धाडटा, हें धाडटा, आजून देखून कांयच जावंक ना. आयज वास्को चोय चेंज म्हणलें कांय ना. आयज वास्को जालां तें पयलींचे भाशेन, तें सांग्यार जातालें ते भाशेन आयज वास्को जालां. मायनिंगाचें मायनीच्यान पास्ट जालां वास्को. आज एमपीडीन पयलीं ऑप्शन आमी ऑप्शन हाडलें, उलयलें आमी, पूण आयज देखून कांयच जावंक ना वास्को. तशेंच कोळसो म्हणल्यार तोच रस्त्यार दिश्टी पडटा रात आनी दीस. बेगीन गव्हर्मेंटान आनी गोवा पोल्युशन बोर्डान जात तितली बेगीन एक्शन घेवचें, कित्याक आयज हेचो रस्त्यार डायमंड पडला. तशेंच एक मनीस तेणी क्लीन करपाक धाडलेलो हो चोय, आनी तो क्लीन करून कोळसो पळय गटरान उडयता. आमची मुन्सिपाल्टी गटर सगळे क्लीन करपाक भोंवताय आनी ते रस्त्या वयलो कोळसो काडून गटरां उडयताय. जेन्ना हियरींग दवरलेलें तेन्ना कोळसो बॅगान पोतयेन बरो पॅक करून वताले, आनी आयज चोयत जाल्यार पयलींच्यान पास्ट जाला. हो पळयत जाल्यार तुमी कोळसो आनी रस्त्यार पळय आख्खोय कोळसो पडलेलो आहा. लोक आयज मिसाक वचपाचो, भायर सरपाक लोक चलोन वचपाचो. हो लोक हो आख्खोय धुल्लो जेन्ना गाडी हेजेर गेली तेन्ना आख्खोय उबोन लोकांच्या तोंडान पोटान वचपाचो. हिंगसान ती धरून 150 मिटर आमची चर्च आहा, चर्चीन लोक मिसा वचपाचो. आयज हें कितें, हे कोण कोण एक्शन घेतलो हेजेर? कोण चोवपाचें? आमचे आहले मामुली बेश्टे लोकांनी येवन चोवपाचें, हे लोकां समोर आमी येवन दाखोवपाचें. आयज झाडांनी आनी झिंडालान ही झाडां म्हूण रोवल्या मोदें रस्त्याच्या, आनी डम आतां तेणी कोमेस केलां, डम कोळसो डम करपाचो रस्तो मेवलो तेंकां. पळय सगलो आख्खो रस्त्यार पडोन कोळसो आख्खो धुल्लो. लोक बरी बायलो बायलो मोटरसायकलीन वयताय भुरग्यांक घेवन मिसा. हें सगळें तेंच्या पोटान वचपाचें.